धर्मदुतांच्या इतिहासावेलें वाचप. विदेशांनी देवाचें उतर मानून घेतलें म्हूण जुदेयांत आसलोल्या धर्मदुतांनी आनी भावां भयणींनी आयकलें आनी पेद्रू जेरुसलेमाक आयलो तेन्ना सुनोद केल्ल्यांनी ताची टिका करून म्हणलें, सुनोद करिनासलेल्यांगेर तूं कित्याक रावलोय आनी तांचे बराबर कित्याक म्हूण जेवलोय? तेन्ना जबाब दिवन पेद्रून एकान एक विस्कुटावून सांगलें, हांव जोप्पा नोगरांत आसलों आनी मागणें करतना म्हजेर भार आयलो. तेन्ना एका दर्शनांत एक व्हडली ओल कशी चारूय कोणशांक धरून स्वर्गार थावन संवसारा येवशिल्ल्यान सोडलोलें कितें देंवता तें हांवें पळयलें. हें नीट म्हजेशी आयलें. हांवें ताचेर बारीक नदर मारली आनी संवसारांतल्यो मोनजाती, जनावरां आनी जिवाणी आनी अंतरळावेलीं सुकणीं हांवें पळयलीं. तेन्ना अशें म्हणटालो तो एक ताळो हांवें आयकलो, पेद्रू उठ, मार आनी खा. पूण हांवें म्हणलें, ना सायबा, कदींच ना. ओ पवित्र आनी मेळ्ळें हांवें केन्नाच खावंक ना. आनीक एक पावट त्या स्वर्गावेल्या ताळ्यान म्हाका म्हणलें, देवान नितळ केलां तें तूं अपवित्र म्हणूं नाका. हें अशें 3 पावटी घडलें आनी उपरांत सगळें परतून स्वर्गार चडलें. तेन्नाच हांव रावतालों त्या घराच्या उंबऱ्याशी ते एक मनीस थांबले. सेजारिया थावन म्हाका मेळूंक तांकां धाडलोले आनी तांचे बराबर वचूंक फाटीं फुडें सरो नाका म्हूण पवित्र आत्म्यान म्हाका सांगलें. हे 6 भाव म्हजे बराबर आयले आनी आमी त्या मनशाच्या घरा गेल्यांव. आपल्या घरांत एक देवदूत उबो आसलेलो आपणाक दिश्टी पडलो आनी ताणें आपणाक अशें म्हणलें म्हूण ताणें आमकां सांगलें, जोप्पाक पेद्रू म्हणलोल्या शिमावांक आपोवंक धाड. तो उलयतलो त्या उतरा वरवीं तुका आनी तुज्या आख्या कुटुंबाक तारण मेळटलें. हांवें उलोवंक सुरू केलें तेन्ना सुरवातेक आमचेर देंवलोलो तोच पवित्र आत्मो तांचेर देंवलो आनी म्हाका सोमयाच्या ह्या उतरांचो उगडास आयलो. जुवांवान उदकान स्नान दिलें, पूण तुमकां पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें. सोमया जेजू क्रिस्ताचेर आमी विस्वास ठेवलो तेन्ना आमकां दिलां तेंच देणें देवान तांकांय दिलें जाल्यार देवाक आडकोळ घालूंक हांव कोण? हें आयकून ते ओगे रावले आनी देवाक वाखाणून तांणी अशें म्हणलें, म्हणटोच जिविताक पावयता तसलें जिवीत बदलप विदेशांक पर्यंत देवान दिलें. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या देवाक तानेला म्हजो आत्मो. जशें मेरून तानेता उदकाक व्हांवते झरींतल्या, तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो ओतरेकता. जबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या देवाक तानेला म्हजो आत्मो. देवाक म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो तानेला. ताचे मुखार वेतलो, ताचें दर्शन घेतलो. जबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या देवाक तानेला म्हजो आत्मो. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विस्वाशी म्हूण दाखय. तुज्या अर्चीत दोंगराची दयेन म्हाका वाट शिकय. जबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या देवाक तानेला म्हजो आत्मो.
देवाचे वेदी मुखार विस्वास धरून हांव वेतां. म्हाका संतोश दितोल्या देवाशी सोडून वेतां. जबाब: देवा, म्हज्या जिवाच्या देवाक तानेला म्हजो आत्मो. उद्गार. जेजू म्हणटा, हांव बरो गुंवळी. हांव म्हज्या मेंढरांक वळखतां आनी म्हजीं तीं म्हाका वळखतात. जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून म्हणलें, हांव तुमकां सत सांगतां, जो मेंढरांच्या गोट्यांत दारांतल्यान न्हय पूण दुसरे वाटेन भितर सरता तो चोर आनी नागोवणो. पूण जो दारांतल्यान भितर सरता तो मेंढरांचो गुंवळी. ताका दार राखणो दार उगडटा, मेंढरां ताचो ताळो आयकतात आनी आपल्या मेंढरांक तो आपआपल्या नांवान उलो करता आनी तांकां भायर व्हरता. आपल्या मेंढरांक भायर हाडतोच तो तांचे फुडें चलता आनी मेंढरां ताचो ताळो वळखतात देखून ताचे फाटल्यान वेतात. परक्या फाटल्यान तीं वचनात पूण ताचे सुरशिलीन तीं पळून वेतात, कित्याक परक्यांचो ताळो तीं वळखनात. जेजून तांकां ही वापार सांगली, पूण जें तो तांकां म्हणटालो ताचो अर्थ तांकां मेळ्ळो ना. देखून जेजून आनीक एक फावट तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सत सांगतां, हांव मेंढरांचें दार. म्हजे आदीं आयल्यात ते सगळे चोर आनी नागोवणे, पूण मेंढरांनी तांकां लेखूंक ना. हांव दार. म्हज्यांतल्यान जर कोण भितर सरत ताचें तारण जातलें आनी तो भायर भितर सरतलो आनी ताका चोरो मेळटलो. चोर येता तो फकत चोरूंक, मारून उडोवंक आनी इबाड करूंक येता. हांव आयलां तो तांकां जिवीत मेळचे खातीर, तें तांकां सुभावपणान मेळोशें करचे खातीर आयलां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.